नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचे येवकार. हांव सुमिता कुंकळकाराचे आवाज गोंयचो ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरांबरी पळोवया ताच्यो हेडलायन्स. डिलिव्हरी कंपनीची फ्रँचायझी दिवपाच्या नांवा खाला थिएच्या एकल्या मनशाक वट्ट 1.79 लाखांची घाली तोपी. दुबाविता आड पुलीस स्टेशनात कागाळ केली दाखल. गोंयांत दिसान दीस सायबर गुन्यांवांनी वाड. सांखळेच्या एका बायलेची जाली ऑनलायन फटवणूक. अनवळख्यान ऑनलायन धमकी दिवन तिका घालो 1,05,000 रुपयांचो गंडो. म्हापशा मरड वाठारांतल्या एका हॉटेलात पेटलो उजो पालोवपी दळान उजो हाडलो नियंत्रणांत. सुदैवान कोणाकूच जावंक ना दुखापत. उजो लागपाचें कारण जावंक ना स्पश्ट. सांताक्रूजची ग्रामसभा चालू असताना 70 वर्साच्या ज्येष्ठ नागरिकाक काळजाच्या आताकान आयले मरण. जाल्यार 11 फेब्रुवाराक जातली बोंडवल तळ्या संबंधीत चर्चा. धावी पास जाल्ल्या विद्यार्थ्यां वांगडाच 8वी पास आनी 10वी फेल जाल्ल्या तरणाट्यां खातीर दीनदयाळ मुख्यमंत्री कौशल्य येवजण अभ्यासक्रम सुरू केल्ल्याची म्हायती दिली मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान. मिराबाग सावड्डे जावपी बंधारा प्रकल्पाक थळाव्यांचो विरोध कायम. गांवाचेर संकश्ट आयल्यार आमी रावचे ना कशेच फाटी. थळावे पेटल्या हट्टाक. आता पळयात खबरो विस्तारान. म्हापशा मरड वाठारांतल्या हॉटेल मयुरा नोवा सिटीच्या हॉलात उजो लागलो. उजो पालोवपी दळान धांव मारून उजो नियंत्रणांत हाडलो. हो उजो गुदावात उडयल्ल्या सिगरेटीक लागून पेटला आसूये असो अदमास उजो पालोवपी दळान उक्तायला. मात उजो लागपाचें नेमकें कारण स्पश्ट जावंक ना. सुदैवान ह्या घडणुकेत कोणाकूच दुखापत जावना. खंय आग लागल्या कितें जालें नेमकें? फावंडेशनचो नंबर कॉल येयली ती मयूर हॉटेला वयर उजो पेटलो. आमी तो कोणी हांगा येयले पळय जाल्यार हांगा उजो पेटतालो. प्लास्टीक आनी पेपर आसले. शॉर्ट सर्कीट काय ना सगळे सिगरेट बी कोणी उडोवन उडयले आसता पेट्रोल आनी काय ना कांयच नाही. शॉर्ट सर्कीट ना काय ना कांयच नाही. काय व्हेंटिलेशन कांयच ना थंय. ओनराक कशें कितें कितें सांगलां? ओनर अजून मेळना म्हणटा. ओनर येवंक ना. कितें चालू आशिल्लें हांगा कितें फंक्शन? फंक्शन चालू वेडिंग एनिवर्सरी फंक्शन. सांताक्रूज पंचायतीच्या ग्रामसभेत दुर्दैवी आनी काळजाक पीळ घालपा सारकी घडणूक घडली. हे सभेत आपले म्हणणे मांडपा खातीर उबे राविल्ले 70 वर्सां पिरायेचे ज्येष्ठ नागरीक ओलावियो फर्नांडीस हांकां काळजाच्या आताकान मरण आयलें. हे घडणुकेक लागून पुराय सांताक्रूज वाठारांत दुख्खाचें वातावरण पातळ्ळां. ह्या ग्रामसभेत नेमकें घडलें कितें हें जाणून घेवया. आयतारा सांताक्रूज ग्रामसभा सुरू असताना ओलावियो फर्नांडिसाक काळजाच्या आताकान मरण आयलें. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण सभेचें कामकाज सुरू असताना फ्लॅट दिवपाच्या शुल्का विशीं ताका दुबाव आशिल्लो. तो विचारपाक ते उबे राविल्ले. मात प्रस्न विचारचे पयलींच तांच्या जिवाक बरें दिसना जालें. ते थंयच कोसळ्ळे. उबे आशिल्ले कडेन जमनीर कोसळिल्ल्यान सभाघरांत बोवाळ जालो. ग्रामस्थांनी आनी पंचायत वांगड्यांनी ताका मदत करपाचो यत्न केलो. उपरांत रोखडोच 108 एम्ब्युलन्सीक फोन केलो. मात एम्ब्युलन्स वेळार पावूंक नाशिल्ल्यान थळाव्यांनी फर्नांडीस हाका खाजगी वाहनान जीएमसीत व्हेलो. मात थंय पावच्या पयलींच ताका मरण आयिल्लें. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. राज्य सरकार राज्यातल्या तरणाट्यांच्या कुशळटाय विकासा वांगडाच खेळा आनी समाजीक शिक्षणाचेर लक्ष केंद्रीत करता. 10वी पास जाल्ल्या विद्यार्थ्यां वांगडाच 8वी पास आनी 10वी फेल जाल्ल्या तरणाट्यां खातीरय खाशेल्यो येवजण्यो चालीक लावपाक लागल्यात, अशी माहिती मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिली. सांखळी जाल्ल्या इगल स्पोर्ट्स क्लबाच्या नव्या कार्यालयाच्या उक्तावण सुवाळ्यात ते उलयताले. पळयात. 8वी पास आणि 10वी फेल विद्यार्थ्यां खातीर 3 म्हयन्यांचो दीनदयाळ मुख्यमंत्री कौशल येवजण अभ्यासक्रम सुरू केला, अशी माहिती मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हाणें दिली. ह्या अभ्यासक्रमांतल्यान विद्यार्थ्यांक आपलो फुडार घडोवचें अशें आवाहन ताणें केलां. खेळा क्षेत्राविशीं उलयतना मुख्यमंत्र्यान सांगलें, पारंपारीक खेळांचो प्रसार करतना 2036 वर्साच्या ऑलिंपिकाची तयारी राज्यांत सुरू आसा. खेळगड्यांक फॉर्म 4 प्रमाणपत्र मेळचे हे खातीर यत्न करपाची गरज आसा, जाका लागून खेळा क्षेत्रांतल्या राखीव सरकारी नोकऱ्यांचो फायदो मेळटलो, असोय उल्लेख ताणें केला. मजगती नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभून मिशन सौर उर्जा सांखळे खाला आपल्या घरांचेर सौर उर्जा प्रकल्प लावपाचें लोकांक आवाहन केलें. Play now the traditional games, cricket, football, but now we are preparing for the Olympic 2036.
त्या खातीर कबड्डी आसतले, खो खो आसतलो, लंगडी आसतलो, हाज्या खातीर भुरग्यांक तयार करप हें गरजेचें आसता. नो डावट ओनली नॉट अ क्रिकेट आनी फुटबॉल म्हणटा तो इट इज नॉट अ लिमिटेड. अवर प्लेयर्स शूड बी गो फॉर द स्टेट लेवल अँड नॅशनल लेवल. हाजेर वचपाची गरज आसा. आमी विचार करचो पडटलो की इगल स्पोर्ट्स क्लबान म्हणजे फॉर्म 4 सर्टिफिकेट मेळिल्ले कितले भुरगे आसा आनी कित्याक हांव म्हणटा इट इज फॉर्म 4 सर्टिफिकेट इज व्हेरी मच इम्पॉर्टंट. दे आर गेटिंग द रिजर्वेशन इन द गव्हर्मेंट जॉब थ्रू द स्पोर्ट्स कोटा आणि ते मेळोवपा खातीर म्हणजे जस्ट खेळे नो डावट हालीं मातसो खेळ्या उपरांत वॉशिंग मशीन बीन प्रायजीस मेळपाक लागल्या. दॅट इज अ डिफरंट स्टोरी. बट वी वॉन्ट टू मेक देम करियर. आमकां तेजें करियर करपाक जाय. ते करियर करपाक जाय जाल्यार खंयच्या खेळांतल्यान आमी फॉर्म 4 सर्टिफिकेट तांकां दिवंक शकतले. हे खेळ तांकां खेळोवपाची गरज आसा. म्हणून हांवें म्हटलां की आमचें विजन लॉंग रन आसा आनी म्हणून तर इगल स्पोर्ट्स क्लबाक ह्या टेन्युअरांत आमी ऑफीस दिवपाक शकले. ओके त्या खातीर म्हाका दिसता हांव इगल स्पोर्ट्स क्लबाच्या सगळ्या मेंबरांनी खूब फुडलो विचार करचो सांखळेच्या ओवरऑल डेव्हलपमेंटाचो इन ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट आमी कशा पद्दतीन करूं शकतले. आनी हे सांगता आसतना सांखळेतल्या भुरग्यांक हांगासर कशा पद्दतीचें शिक्षण दिवपाक जाय हाच्या खातीर कालांतरान विचार करून नॉट ओनली द KG to PG एड्युकेशन त्याच बरोबर स्किलिंग एड्युकेशन त्याचो विचार आमी हांगा केलो आनी ते दिवपाक शकले. आमी नव्यान कोर्स सुरवात केल्या कळपाक जाय म्हणून सांगता. हांव जसो 10वी पास 12वी पास जो ग्रॅज्युएट येता तेजो विचार करता, 10वी फेल आनी 8वी पास हाजोय विचार हांव करता. म्हणून नव्यान आमी दीन दयाळ मुख्यमंत्री कौशल्य योजना ही नव्यान सुरवात केल्या. कोण जो 10वी फेल जावन सुद्धा घरा कडेन आसत जाल्यार ताका 3 म्हयन्याचो फ्री ऑफ कॉस्ट आमी मुख्यमंत्री कौशल्य योजनेच्या अंतर्गत नव्यान कोर्स रजिस्टर सुरू केला. म्युन्सिपाल्टीनूच जी आमकां हाऊसिंग बोर्डातली बिल्डींग जी रेंटल इन्स्टिट्यूशनांक दिल्या त्याच्या अंतर्गत गोवा स्किलिंग सेंटर हाच्या अंतर्गत आमी हे कोर्सीस सुरवात केल्या. बऱ्याच जाणांनी फुडल्याऱ्यांक हे तेंच्यांनी ऍडमिशन घेवची आनी आपलो करियर करचो हे हांव मुद्दामून सांगता. इगल स्पोर्ट्स शूड गायड फॉर ऑल द यूथ इन द स्पोर्ट्स आनी इवन द एड्युकेशन इन करियर. हें काम तांच्यांनी करचें. शेवटी आमकां भुरगे घडप हें खूब म्हत्वाचें आसा आनी भुरगे घडले जाल्यार समाज घडटलो आनी लॉंग रन जेका आमी म्हणटा मोदीजीच विजन ऑफ द विकसीत भारत 2047 हे विजन सक्सेसफूल करपा खातीर ईच एंड एवरी यूथ इज व्हेरी मच इम्पॉर्टंट. तेका घडोवप हो चड गरजेचो आसा आनी तेका आमी सगळ्या जाणांनी घडोवपा खातीर सगळ्या जाणांनी मेळून काम करचें. सोलरायझेशन करपाचो जो साखळेचो आमी जो प्रण उखल्ला काल म्हज्या घरान सुद्धा स्वता सोलरायज जाले आनी इट इज व्हेरी चीप. 3000 जेका हे येता लायटीचे बील तेजे फक्त 60,000 जाता. इतलेच तकलेन दवरा. 60,000 भरपाची उरलेली सगळी सबसिडी ऑनरेबल CM सरा खातीर सेंट्रल एज वेल एज गव्हर्मेंट सबसिडी असल्या कारणान 3000 जेचे बील येता तेका फक्त 60,000चो खर्च आसा. गेली 30 वर्सां तुमकां झिरो बिलिंग येतले. आमी हो रियली सिरियसली घेवया आनी इगल स्पोर्ट्स क्लबा कडेन मागता तुमच्या सगळ्या मेंबरांनी सुद्धा सोलरायझेशन ऑफ सांखळी हो विडो उखलचो. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV. गोंयांत दिसान दीस अपघाताच्या घडणुकांनी वाड जायत आसा. आयतारा सकाळीं बिट्स पिलांनी कॅम्पसा सामकार ओव्हरटेक करतना ट्रकाच्या टायरा पोंदात चिड्डून 32 वर्सांचो दुचाकी चालक प्रवीण शिरोलकाराक जाग्यारूच मरण आयलें. अपघाता उपरांत फुजो काडिल्लो ट्रक चालक वेर्णा पुलीस स्टेशनात शरण आयलो. पुलिसांनी ताचो ट्रक जप्त केलो. पुलिसांनी घडणूक थळार वचून अपघाताच्या घडणुकीचो पंचनामोय केलो. बीड्स पिलांनीच्या कॅम्पसा सामकार एका दुचाकी चालकाक ट्रकान चिड्डिल्ल्यान ताका जाग्यारूच मरण आयलें. प्रवीण शिरोडकार अशें मरण आयिल्ल्या तरणाट्याचें नांव आसा. तो बायणा वास्को रावतालो आनी मूळ कोल्हापूरचो आशिल्लो. प्रवीण वेर्णा उद्देगीक वचणुकेंतल्या सिप्ला कंपनींत कामांत आशिल्लो. कामाचेर वतना काळान ताचेर घालो घातलो. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण प्रवीण आपले दुचाकी वयल्यान वेर्णाच्या दिकेन वतालो. तेन्नाच एकेच दिकेन ट्रक आनी एक ट्रॅक्टर प्रवास करतालो. ह्या दोनूय वाहनांक प्रवीण ओव्हरटेक करपाचो यत्न करतालो. मात ह्या यत्नान ताचो दुचाकी वयल्यान नियंत्रण सुटिल्ल्यान ट्रकाच्या टायरा पोंदात चिड्डून ताका मरण आयलें. अपघात जालो उपरांत ट्रक चालकान वाहन थारयन आसतना घडणुके सुवाते वयल्यान फुज्ज्यो काडल्यो. हाका लागून कांय काळ महामार्गाचेर तणावाचें वातावरण निर्माण जाल्लें. मात कांय वेळा उपरांत संबंदीत ट्रक स्वता वेर्णा पुलीस स्टेशनात शरण आयलो. पुलिसांनी बेगोबेग ट्रक ताब्यात घेतलो. ट्रक चालकाची वळख आनी हेर गजाली अजूनय मुखार येवंक ना. गोमंतक TV खातीर किरण बोरकार.
राज्यांत अपघातांचें सत्र सुरूच आसा. रस्त्या कुशीकची उक्ती गटारां तशेंच रस्ते खणून दवरिल्ल्यान जायत्या अपघातांच्यो घडणुको घडत आसा. दिवचलच्या शिरगांव वाठारांत शेनवारा रातीं स्वय अपघात जावन गटारांत अडकून एका तरणाट्याक मरण आयलें. मरण आयिल्लो तरणाटो मुळगांवचो आशिल्ल्याचें कळटा. पळयात. राज्यात रस्ते अपघातांनी वाड जाल्या. अपघाताक जायतीं कारणां आसात. तातूंतलेंच एक कारण म्हळ्यार उक्ती गटारां आनी खणून दवरिल्ले रस्ते. कामा निमतान जायत्या वाठारांत रस्ते वा गटारां उक्ती करून दवरतात, मात कांय खेपे थंय सायनबोर्ड गायब आसतात. खणिल्ले रस्ते वा गटार उक्ती आशिल्ल्या सुवातेर सुरक्षेच्या नदरेन कांय उपाय केल्ले नाशिल्ल्यान हीच गटारां वा फोंडकुलां लोकां खातीर मरणाचो सापळो जावन रावता. हाका लागून जायते अपघात जातात. कांय दिसां पयलीं अशीच घडणूक उसगांव वाठारांत घडिल्ली. मोटारसायकल एका फोंडकुलांत पडून चालकाक दुखापत जाली. ही घडणूक ताजी आसतनाच आतां दिवचलच्या शिरगांव वाठारांत स्वय अपघात जावन गटारांत आडकून एका तरणाट्याक मरण आयलें. हो तरणाटो मुळगांवचो आशिल्ल्याचें कळटा. आयज सकाळी सवाटां सुमार एक आमकां कॉल आयलें की शिरगांव डेड बॉडी भितर खळगे भितर पडला. आमी जे टर्न आउट केले आनी पळयता जाल्यार थंय तुमची स्कुटरूय पडला आनी तो व्यक्तीय पडला. जवळ जवळ 25 वर्साचो. आनी त्यामुळे ती पोलीस पर्सन आसले PSI हरमलकर आनी एम्बुलन्स आसले 108. तांच्या डॉक्टरान ताका आमी काडलो वयर केले. आमचे मॅनेजमेंट स्पेशलिस्ट काडलो वयर आनी ताका पोलिसांनी हँड ओवर केले आमी आनी तांकां डेड केले. डॉक्टर आसले 108 डेड डिक्लेअर केले. नंतर बाकीचे फॉर्मेलिटीज रिटर्न केले. रस्त्या कुशीकची उक्ती गटारां आनी चरांक लागून राज्यांत जावपी अपघातांचे प्रकार सामके चिंताजनक आसा. अशा अपघातांक लागून आतां मेरेन राज्यांत कांय जाणांक जीव लेगीत वगडावपाचो पडिल्लो आसा. असोच एक भिरांकूळ अपघात शेनवारा मध्यान राती शिरगांव वाठारांत घडलो. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण मुळगांवां रावपी मंथन गोपीनाथ परब हो साधारण 25 वर्सां पिरायेचो तरणाटो आपले स्कुटरी वयल्यान शिरगांवच्यान अस्नोडेच्या दिकेन येतालो. वाटेत जो बांदेकर कंपनी कडेन वचपाक जोड रस्तो आसा त्या रस्त्या कडेन लागींच आशिल्ल्या एका उक्त्या गटारांत ह्या तरणाट्याची स्कूटर आनी तो लेगीत तातूंत पडलो आनी ताका जाग्यारूच मरण आयिल्ल्याचें कळटा. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण हे स्कुटरीचो कंट्रोल गेल्ल्यान स्कूटर गटारांत एकी कडेन जाल्यार दुसरी कडेन हो तरणाटो गटारांतच शेवटून पडिल्ल्यान ताका जाग्यारूच मरण आयिल्ल्याचें कळटा. हे घडणुकेची म्हायती मेळटकीच दिवचलच्या उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी घडणूक थळार वचून गटारांत अडकून पडिल्ली डेड बॉडी आनी स्कूटर भायर काडली. उपरांत थंय पाविल्ल्या दिवचल पुलिशेन अपघाताचो पंचनामो करून ही जी तरणाट्याची डेड बॉडी आसा ती पोस्ट मॉर्टमा खातीर बांबोळीच्या GMCत धाडिल्ली आसा. गोमंतक TV खातीर दिवचलच्यान हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत. मिराबाग सावड्डे जावपी 280 करोडाच्या बंधारा प्रकल्पाक थळाव्यांचो विरोध कायम आसा. थळाव्यांचे बसकेत बंधाऱ्याक खर विरोध जालो. हो प्रकल्प गांवांत आयल्यार गांव काबार जावपाचो भंय थळाव्यांनी उक्तायलो. आमचो जीव गेल्यार जाता पूण आमकां आमचो गांव जाय. आमकां बंधारो नाकाच अशें म्हणत थळावे हट्टाक पेटल्या. तशेंच सरकारान आमच्यो मागण्यो पुराय करच्यो नाजाल्यार आनिकूय खर आंदोलन करपाची शिटकावणी थळाव्यांनी दिली. पळयात. जे कितें मागता त्या प्रमाणे भेदभाव करनासतना तुमी आमचे बरोबर आसतले मरे. पळय रामचंद्र बरी रावतलो पूण भिव भरपाक जो कोण येतलो ताका पाकाचो हिर दितलो मरा पाकाचो. तांचे सांगडा कोण वचपाचें आसा पळय गोपणांनी वचपाचें आसा जाल्यार हात वयर काडा ना जाल्यार आमकां वचपाक नाका म्हणून हात वयर काडा. बरें ज्या प्रमाणे पैशा सांगड आसा पैसा पेको तमाशा तेको हे नाटक चालले हा पैण्या जातात भगवान जेव्हा हांव पांडव युगी ना जाली शास्त्रकारी युधिष्ठिर आणि दुसरो चक्रधारी कृष्ण त्याने बाण घालपाक केल्लो जमलो ना आणि आता हे पळय जाले माझी आवय म्हणून तुम्ही रडत चालताले माझे गोंय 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 बालसो बाल्ल्या सगळें थोय कांय ना लायतो कोण मळपाक तयार आसा पूण कोणे केलें तें पयलीं सांगा कोणे हाडलो तो हांगा आनी थंय दवरपाक
आमचे तळें जें आसा ती आमची जीवनदायिनी आसा. म्हज्यान तुज्यान ज्यो रक्तवाहिनी आसा ते आमच्या ह्या तळ्याच्या हेचेर पाणयाचेर पोचलेल्यो आसा. आणि आयज तुमकां सगळ्यांक हीच प्रतिज्ञा करची पडटली. बोरये पुलाच्या दुरुस्तीचे काम पुराय झाले. पुलाच्या कामाक लागून आयतार रातच्या 8 वरांचेर ते सोमारा सकाळी 8 वरां मेरेन बोरयेचो पूल बंद आसतलो अशी नोटीस संबंधित प्रशासनान जारी केली. मात ह्या पुलाचे काम फांतोडेर 4 वरांचेर पुराय जाले. गोंयांत डिलिव्हरी लिमिटेड कंपनीची फ्रँचायझी दिवपाचे उत्तर दिवन थिये वाठारांतल्या एका मनशाक 1,79,000 रुपयांची तोपी घाल्ल्याची घडणूक उक्ताडार आयली. ह्या प्रकरणात अनवळखी आड पुलीस स्टेशनात कागाळ नोंद केल्या. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण 22 ते 24 जानेराक कांय लोकांनी गोंयांत कंपनीची फ्रँचायझी सुरू करता आनी ह्या कंपनीक लागून नोंदणी शुल्क आनी हेर खर्च फारीक करपाची मागणी केली. ह्या लोभांत पडून कागाळदारान ICICI HDFC बँक खात्या कडल्यान वट्ट 1,79 लाख रुपयाचे रीण घेतले. ताचे कडल्यान पयशे मेळ्ळ्या उपरांत आरोपींनी संपर्क करपाचो बंद केलो. मेगा प्रकल्पा वयल्यान आयतारा जाल्ली कारापूर सरवणची ग्रामसभा तापली. हाचे फुडें मेगा प्रकल्पाक NOC दिवचे पयलीं ग्रामसभेची मान्यताय घेवची असो थाराव ग्रामसभेत पास केलो. 2 म्हयन्या पयलीं दुबावितपणान मरण आयिल्ले वासंती सालेलकर जे मालमत्तेत रावताली ते मालमत्तेचो विशय लेगीत ग्रामसभेत चर्चेत आयलो. सरपंच दिव्या नायक हांच्या अध्यक्षतेखाला आयतारा कारापूर सरवणची ग्रामसभा जाली. हे ग्रामसभेत खासा करून मेगा प्रकल्पांचो मुद्दो बरोच तापलो. पंचायत फकत हे विशय बरोवन घेतात, प्रत्यक्षात कसल्योच हालचाली ना अशें थळाव्यांचे म्हणणे. पंचायत फाटलो फुडलो विचार करिनासतना मेगा प्रकल्पांक NOC दितात. हाचो त्रास गांवच्या लोकांक सोंसचो पडटा. गांवांत कितें जाता हाची वासपूस करतलो कोण? ह्या खातीर सरवण कारापूर ग्रामसभेत फुडें मेगा प्रकल्पांक NOC दिवचे पयलीं ग्रामसभेची मान्यताय घेवची असो थाराव पास जालो. तशेंच पंचायत वाठारांतल्या घरांक कोयर टॅक्स लागू करचो, सैमीक उदका स्त्रोताची राखण करची हे निर्णय लेगीत ग्रामसभेत घेतले. जे आमचे नागरिकांनी आमकां प्रश्न केले ते आमी सगळे बरोवन केल्ले आसा ते आमी सॉल्व आउट करतले. आतां हे फुडें जो मेगा प्रोजेक्ट येतलो तो ग्रामसभेक सांगपाचो आनी ग्रामसभेक सांगल्या उपरांत तो मागीर फुडले डिसिजन घेवपाचें अशें लोकांनी आमकां सांगलेलें आसा नागरीक. ताका तुमी सपोर्ट करतली? हय आमी सपोर्ट करतले आनी सदैवत आमी आमची ग्रामपंचायत ताका लोकांक अशीच सपोर्ट करून रावतली, लोकां बरोबर रावतली. आमच्या गांव वाठारांत म्हणजे ग्रामपंचायत वाठारांत जर प्लॉटिंग चालू आहा, कसल्या म्हणजे प्लॉट करपाचें चालू आहा जाल्यार ते प्लॉट करपी आहा ते प्लॉट फक्त मीच कारापूर सरवण पंचायतीचे जे सदस्य आहा, जे ग्रामस्थ आहा तांकांच एलोकेट करचे. किंवा जो कोण भायलो आहा, भायलो जो जर कोण हांगासर प्लॉटिंग करता जाल्यार ताका कसलीच NOC दिवची न्हू, पंचायतीन कसलीच NOC दिवची न्हू. आनी जर भायलो कोण समज जर प्लॉटिंग करता सुद्दां जाल्यार ताका कंडिशन घालून, एक कंडिशन म्हणजे ही कारापूर सरवण पंचायतीचे जे ग्रामस्थ आहा, जे लोक आहा तांकांच ही जी NOC आहा म्हणजे हे जे प्लॉट आहा ते तांकांच एलोकेट जावपाचें असो आमी ठराव मांडलेलो आहा. आनी हेजेर फुडें डिस्कशन जातलें पंचायतीन आमी हे परत घेतले उतार. मेन ठराव गार्बेज टॅक्स, जो प्रत्येक घराक आमी गार्बेज टॅक्स बसोवपाचो म्हणून केला पळय तो एक, कळ्ळें न्ही. अशें सगळेच मेहनत ते
आणि मेगा प्रोजेक्टाचे एक सांगता आणि तेंच्यांनी एक असो घेतला ठराव की जर ह्या फुडें पंचायत क्षेत्रांत कोणी जर मेगा प्रोजेक्टा खातीर हें करीत जाल्यार तो मेगा प्रोजेक्ट ग्रामसभेक दवरचो, ग्रामसभेचें एप्रुवल घेवचें आनी तो एप्रूव करचो असो म्हणून तेंच्यांनी एक ठराव घेतला. बरोच असा काय प्रॉब्लेम ना, सोडून दी. वासंती सालेकरचे कितें वासंती सालेरकराचेर तेंच्यांनी चल्लें की वासंती सालेरकरान हांगा खूब वर्सां पासून ती जमीन त्या जमनीत कितें कितें कसयलां आनी तें कितें खाल्लां म्हणून टील डेट पर्यंत तेका त्या जमनी बद्दल कांयच तेजो हें जावंक ना. तेन्ना त्या बद्दल पंचायतीन तेजेर कितें तरी एक मार्ग काडचो आनी जर तेका कितें मेळटा जर कितें हें जाता जाल्यार तेका एक सहकार्य करचें असं म्हणून तेंच्यांनी एक ठराव घेतला. त्यांची फॅमिली हय तेजे फॅमिली कोणाक तेजे फाटल्यान कोण आसा तेंकां ठराव घेतलो मेगा प्रोजेक्टचो. हो मेगा प्रोजेक्टचो ठराव हेच्यान पयलीं उदक घेतलो जेन्ना सुषमा सावंत सरपंच जाल्ली तेन्ना उदक हे हांगा फक्त बरयता आनी कांय ना. जेन्ना हे दवरलो तो प्रोजेक्ट येयलो 2300 प्लॉटांचो लोधाचो ते दिसा उदक आमकां कांय उलोवंक दिवना. आमी तेच फक्त गांवाचें कितें जातलें कशें कितें पाणयाचें कशें गार्बेजें कशें आयज प्रश्न पळयता तुमी गार्बेज कसो हे जाता प्रश्न इश्यू जाता तो तेंचो इतके 2300 प्लॉट म्हणजे कितली लोकलिटी वाडटली. हेचेर विचार ना कांय ना बसता सायनी मारता दिता NOC. हांगा पळय फाटल्या ग्रामसभेक सुद्दां पळयात तुमी कशें तुमी टर्न ओवर केला आमकां उलोवंक दिवना एक बायट सुद्दां आमची घेवंक दिवनासली. असो पर्यंत आमकां प्रेशर हाडलो वयरसून कळ्ळें तुका. त्या प्रमाणे आयज तो मेगा प्रोजेक्ट येता हे NOC दिता ना हे इन्स्पेक्शन करिना कांय ना ऑक्युपन्सी काडून दिता कळ्ळें. ते आमकां आमी प्रश्न विचारले ते कितें म्हणटा आमकां ना तुमी कंप्लेंट घाला आमकां रिटर्न आमी तेजें हें करता कळ्ळें. हें आमकां ह्या फुडें सुद्दां हें कांय जावंक जायना ते आमी मागता. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर तुकाराम सावंत. मुरगांवांत एके वटेन कळसो जाल्यार दुसरे वटेन बॉक्सायडाच्या प्रदुशणाचो व्हडलो प्रस्न उप्रासला. कळसो प्रदुशणाक लागून लोकांच्या भलायकेचेर व्हड परिणाम जायत आसा. मात सरकार वा संबंदीत आमदारान ह्या प्रकाराचेर दुर्लक्ष केल्ल्यान समाज वावुरपी शंकर पळजीन नाराजी उक्तायल्या. पळयात पुराय बातमी. मुरगांव वाठारांत फाटलीं कितलींशींच वर्सां जालीं कोळशाचो प्रश्न सतयता. कोळसो प्रदुशणाक लागून लोकांच्या भलायकेचेर गंभीर परिणाम जावपाक लागला. एका तेंपार हो प्रश्न सुटावो करपा खातीर MPन कोळशाचे डोम बांदतले अशें आश्वासन दिल्लें. मात सद्याची स्थिती सामकी बिकट जाल्ली आसा. दीस रात चलपी कोळशाच्या येरादारी लागून ल्हान ल्हान भुरग्यां सयत जाणट्यांक लेगीत वेगवेगळीं दुयेंसां जावपाक लागला. थळाव्या आमदारान सरकारान ह्या प्रकाराचेर पुराय दुर्लक्ष केला असो आरोप समाज वावुरपी शंकर पळजीन केला. देखून संबंदितान ह्या प्रकारान लक्ष दिवन हो प्रश्न बेगोबेग सुटावो करचो अशी मागणी पळजीन केला. पण कोल हँडलिंग इन मुर्मुगांव पोर्ट आतां हो जो कोळसो आहा हो सकाळीं सगळो उक्तालो वयर सगळो उक्तालो उबोन सगळो हो हेवटेन येता. आतां ह्या टायमाचेर जर सपोज तुमी मुर्मुगांवान येवन पळयशात तुमकां सगळे कडेन पोल्युशन दिसतलें. एलमोंती कडेन बॉक्सायड पोल्युशन दिसतलें आनी हांगासर हे कोल पोल्युशन दिसतलें. आनी ह्या कोल पोल्युशनान लोकांक नाका केल्लेलें आहा सारकें. आयज मुर्मुगांवान ईच एंड एवरी घरान एकूच गजाल चालू आहा कोळशाचो वास येता कोळशाचो वास येता कोळशाचो वास येता कोळशाचो वास येता. ल्हान ल्हान भुरग्यांनी व्हिडिओ काडल्यात आनी ती ल्हान ल्हान भुरगीं कंप्लेनी करता तरी पूण आमदार कान फुटले आयकोंक येना दोळ्यान दिसना. आतां ही गाडी हांगा पार्क आसा आनी कोल्ड डस्ट तुमी पळोवपाक शकता. ही कोल्ड डस्ट सगळे हेचेर पडलेली आहा पळय. हांव तुमकां मागीर म्हाजो हात दाखयतलो. ही कोल्ड डस्ट आतां ही कोल्ड डस्ट सकयल्यान हांगा जर येवंक शकता जाल्यार ती वयर कित्याक वचोंक शकना आनी लोकांच्या पोटान कित्याक वचोंक शकना. आयज परिस्थिती अशी आहा की लोक जेयताना हो कोळसो खाता उदक पिताना हो कोळसो पिता. अरे ल्हान ल्हान भुरग्यांक हो कोळसो दुयेंसां दिता. कितें लोकांक थंडी जाली जाल्यार थंडी ती कमी जायना वखदां घेवन सुद्दां कमी जायना. आनी कोविडाच्या टायमार आमी परिस्थिती पळयलेली. आयज कोणाक कांय पडोन वचोंक ना. ह्या कोळशाचो पयसो मेळटा म्हणून आयज हे सगळे पॉलिटिशियन लोकांच्या जिवार उठलेले आहा सारके लोकांक काबार करूंक उठलेले आहा. म्हाका खबर ना तुमी सडेकार केन्ना भायर सरतले ते पूण म्हाजी इच्छा आहा तुमी भायर सरपाक जाय. स्वता खातीर न्हू जाल्यार ल्हान भुरग्यांचो तुमचो विचार करा. हे वयर सुशेन आश्रम स्कूल आसा त्या स्कुलान भुरगीं वयता आनी ते स्कूल आनी हो कोळसो कितें ते भुरग्यांचे कंप्लेनी आहा वास येता म्हणून ती विचार करा मरे त्या भुरग्यांचो तरी विचार करा मरे. आयज वयता थंयसर आमच्या मुर्मुगांवान सगळे कडेन कोळशाचो वास येता. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. गोंयांत दिसान दीस सायबर गुन्यांव वाडत आसा. सांखळेच्या एका बायलेची ऑनलायन फटवणूक जावपाचो प्रकार उक्ताडार आयला.
ह्या बायलेक एका अनवळख्यान ऑनलायन धमकी दिवन तिका 1,05,500 रुपयांचो गंड घालो. दिवचल पुलिशेन ह्या प्रकरणा विशीं FIR नोंद केला. फुडलो तपास सुरू आसा. आवाज गोंयचो हें बुलेटीन हांगाच सोंपता. हांव सुमिता तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. हांव गोमंतक वाचतां. गोमंतकाची आक्रमक भुमिका गोंयकारपण राखपा खातीर हाचे खातीरच गोमंतक वाचपाची गरज आहा. हांव वाचतां, तुमीय बी वाचात. आमचो गोमंतक मराठी पेपर बरी सारकी गूड फेर न्यूज दियत